ये जो मेजर लेन आता जी मार्केटांतल्यान लोकांक वचपाक जाय ते लोक अशे पास जातात. सो जेन्ना हो प्रश्न मांडिल्लो तेन्ना हांवें सांगलें की लास्ट टायम आमी हांगा एक स्टेशनरी एक वेहिकल दवरताले आनी डायरेक्ट कचरो ते वेहिकलान धरताले, वेहिकल तशी भरली म्हणटकीर ते आमी सनसेटार ट्रान्सफर करताले. सो हीच प्रथा हांवें परत स्टार्ट करची म्हणून हांवें जेन्ना हो प्रश्न उत्पन्न जाल्लो तेन्ना हांवें शिवक सांगलें आनी आमी तोच प्रोसिजर फॉलो करतात. जेन्ना जेन्ना गाडी भरतात तेन्ना ती आमी भरून व्हरतात आनी त्या कारणा लागून हो जागो जो आसा तो काही प्रमाणान निवळ उरता. हांव मागतां सगळ्या लोकां कडेन की कचरो जो आसा आमी म्युनिसिपालिटी गाडी घेवन समज जेन्ना कचरो उरता तो हाडून डायरेक्ट गाडयांत घालचो, सकयल उडोवचो न्हू. तसोच वेस्ट जो आसा तो सेग्रिगेट करचो ड्राय आनी वेट, तशें केल्ले कारणान आमकां तो बरें पडटा डिस्पोज करपाक लागून. सो हीच म्हाका सगळ्या लोकां कडेन मार्केट एरिया आमचो वॉर्डान पडटा, मोस्ट बिजीएस्ट एरिया आनी खुबशीं लोक हांगा येतात. सो ही क्लीन दवरपाची जिम्मेदारी एक आमची आसा आनी म्युनिसिपालिटीची आसा. एक पवित्र गांव हो दामबाबाचो साड, आमी पळयलात मडगांवांत सगळे कडेन गार्बेज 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 दिसता आनी हो जो मार्केट एरिया हो जो मेन रोड जो आसा हो लोक हजारांनी लोक हांगा चलतात. फाटले कांय दिसांनी आमी पळयलां की सगळे लोक गार्बेज हांगा येवन उडयतात, कांय सिस्टम ना. मडगांव म्हणटा ते सारकेच घाण जाल्ले आसात. हांव चडांत चड देव बरें म्हणटा ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर बाबू रनिता आजगांवकर, तेणें ती इनिशिएटीव घेवन कावन्सिलर मांडून चीफ ऑफिसरांक सांगून आयज हे पयला दोन चार दिसान बरें क्लीन जालें. जेन्ना कळ्ळें की हांगा गेली 5 वर्सां हांगा कचरो हाडून हाडून उडयताले लोक आनी हांगा क्लीन जायनासलेले, दिसाचे एक फावटी म्युनिसिपालिटी क्लीन करून वयताले आनी आसा तशी घाण हांगाच उरताली. लोक हांगाच्यान थंय वयतात, थंयच्यान हांगा येतात सगळे आनी हांगाचे लोक मार्केटांत वयतात सगळे घाण घेवन वयताले. जाल्यार हांवें मागीर आमचे कौन्सिलर भाई रोनिता आजगांवकारा कडेन प्रस्न हो मांडलो आनी ताका सांगले तूं काड हो प्रस्न हेतून कौन्सिला भितर. सो तेणी सीओ कडेन उलयले कदम सराय कडेन आनी कदम सीओक सांगले तेणे आपले अशे अशे आहा की सडेकर लँड आनी सांसद फार्मासी कडेन गार्बेज डंप जाता आनी थंय कोणूच काडना म्हणून, लोकांक त्रास जाता येवपाक वयताना म्हणून. जो तर सीओन लगेच आमगेले सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आपयलो, डिस्कस केले आनी सॅनिटरी इन्स्पेक्टरान पण सांगले गेले 5 वर्सां पयली आमी हांगा ट्रक दवरताले जीप दवरताले म्हणून, मदीं बंद जाले म्हणून. सो सीओन सांगले जशे तुमी पयली जशे कंटिन्यू करतालो तसोच तूं आतां परतो कंटिन्यू कर म्हणून आनी हे सीओन इनिशिएटिव घेवन आपले ताकाय मडगांव क्लीन जाल्ले अशे जाय आसलेले म्हणून तेणे हेचेर बरें लक्ष घालून हे तेणे आज गाडी दिली, लेबर दिले हांगा क्लीन करपाक आनी आमी तेजे थँक्स म्हणटात की